मिसाच्या सुरवातेक गायन घेऊया A10. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देवा मुखार उबो रावंक आमकां कोणाकूच फावना. तरी पूण आपल्या मोगान तो आपल्या मुखार उबी रावंक आमकां तो फरमायता. कित्याक हो देव आमचो चुचुऱ्याचो देव, काकुतीचो देव. जरी तर आमचो देव बाप काकुतीचो, आमकांय आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्या सगळे चुचुरे दाखोवंक तो आपयता. हेंच करूंक ह्या आयच्या दिसा आमकां कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांनी वखदां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनयतुरार म्हूण प्रार्थना मागता. सत पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता निधी आफोंसो हाच्या आत्म्याक. तरी पूण तेच परी आमी आयच्या दिसा मागता वाडदीस मनयतल्या मिस फ्रेनी पाशेको, प्रेस्ली दाकुना, वेरिसिमो रॉड्रिगीस आनी तेच परी आनाकल्यातो देसोजा हांचीय पासत आमी ह्या मिसान मागता. उबारुया सगळो संवसार जो कोरोना वायरस हे पिडेंत वळवळटा तो. पिडेक ह्या पिडेस्तांक इलाज. मोगाळ बापा, पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशेंच सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. ओजियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेरें वाचो. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, म्हजी रोजां नासतना ताणी राजा केले. म्हाका कळूय नासतना कुंवर नेमलें. आपल्याच भांगराचे आनी रुप्याचे निसणपणाक निर्मिल्ले ताणी कुड्डे देव केले. सामार्या, तुज्या पाडकुल्यांक हांव पाट करतां. म्हजो राग तांचेर पेट्टा. केन्ना पोरयान इस्रायलाच्यो पूत धुवो शूज जायनासतना उरतल्यो. एका कलाकारान केलां तें देव जावन नजो. देखून सामारेच्या पाडकुल्यांक हांव उजो लायतलो. कित्याक ती वारें वोगतात आनी वादळ मोड घुंवतात.
गोवा कोणसा येवची नात, कोणसा पीठ दिवची नात. एफ्रायम वेदीचेर वेदी बांदल्यो, पूण ह्यो वेदी पातकांचो सोयेक जाल्यो. हजार पर्यान म्हजे समृद्धीचे कायदे हांव तांकां बरोवन दीन जाल्यार पोरकी करता तशें ती म्हजें आयकुची ना. योद्ध करूंक तांकां आवडटा, बरें तर योद्ध तांकां करूंक दी. तांकां मांस बरें लागता, बरें तर मांस तांकां खावंक दी. हें सगळें सर्वेस्पराक मानून तांच्या खोटेपणाचो तो आतां उगडास करतलो आनी ताच्या पातकांक कास्त लायतलो आनी ती परतून इजिप्ताक वेतली. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. इस्रायलाच्या पुता दुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवात. स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर आमचो देव आपणाक जाय तें सगळें करता, पूण तांच्यो मुर्ती रुप्या भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. जबाब. इस्रायलाच्या पुता दुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवात. इस्रायलाच्या पुता दुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. आरोनाच्या पुतानो सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. जबाब. इस्रायलाच्या पुता दुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवात. उद्गार. सोमी म्हणटा हांव बरो गवळी. हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. देंवचार बसुल्ल्या एका मनशाक जेजू सोरची घेवन आयली आनी देंवचार काडटूच मोनो मनीस उलयलो आनी लोकांक अजाप जावन म्हणलें, इस्रायलान असलें केन्नाच कोणेंच देखूंक ना. पूण फारिजेव म्हणूंक लागले, हो देंवचाराच्या पोरदाना उदेशी देंवचार काडटा. जुदेवाच्या देवस्थानांनी शिकयत स्वर्गा राजाचें शुभ वर्तमान परगटीत आनी सोर जिन्साचो पिडारो बरो करीत सगळ्या नगरा गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी पोरचे पळोवन चुरचुरतालो, कित्याक ती दोगवताली आनी गवळी नाचतल्या मेंढऱ्या भाशेन बाबडी खोशी जाल्ली. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें, पीक खूब पूण वावराडी थोडे. देखून पिकाच्या दोनया लागीं लुवणे मोडणेक वावराडी दाड म्हूण मागात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगूंक सोदता जेजूचें काळीज, चुरचुऱ्याचें काळीज. मातेवाचो 14, 15 आनी 20 जोळी आमी उगडलो जाल्यार आमकां मेळटा की जेजू पोरचेर पळोवन वो कोण एका मनशाक पळोवन जेजूचें काळीज चुरचुरता
चुरचुऱ्याच्या काळीज म्हणजे कितें काय? चुरचुऱ्याच्या काळीज म्हणल्यार दुसऱ्याचे कोश्ट दूख पिडा पडून दुसऱ्याक बरें दिसना आनी हो मनीस थंयच रावना. त्या मनशाचे कोश्ट दूख पडून तितलेंच तो रावना, पूण जो कोण पिडेक आसा, जो कोण आदार सोदता त्या मनशाच्या आदाराक पावता. होच जावन आसा चुरचुरे करतलो मनीस. ह्या दिसांनी आमी कोरोना व्हायरस हे गंभीर पिडेक सांपडलेले आसा. ह्या दिसांनी जायतो लोक दुसऱ्याच्या आदाराक पावता, जावं ते पाद्री माद्री, जावं ते दोतोर नर्सी वो आमी वो दुसरी लोकी. जायती जाण चुरचुऱ्याचे काळीज धरून दुसऱ्याच्या आदाराक पावतात. आमी चुरचुरे दुसऱ्याचे कित्याक दवरूंक जाय काय? पयले सुवातेर आमी देवाची भुरगीं. बावतिस्मा उद्देशी आमी सगळीं जेजू क्रिस्ताची भाव भयणां आनी देवाची भुरगीं. ह्या पासत आमी दुसऱ्याचे चुरचुरे दवरूंक जाय. भाग्यून पावलो कोलोस्तारांक बरोवन तिसरे आवेस्कोरान म्हणटा, तुमी देवान वेंचून काडलेले देखून तुमी दोयाळ मोवाळ काळजाची जावंक जाय. जोर तर आमी जेजूची पाटलावदारां आनी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी दुसऱ्या सोवे चुरचुऱ्याची जावंक जाय. दुसरे सुवातेर आमी दुसऱ्या सोवे आदाराची जावंक जाय. हे चुरचुऱ्याच्या काळीज आमकां दुसऱ्या सोवे आदार दितोलें काळीज जावंक जाय. जोरी तर जेजू आमचे चुरचुरे केले, व देवान आमचे सोवे चुरचुरे दाखयले, ते म्हणल्यार जेजून आपल्या एकल्याच पुताक, अपुर्बाच्या पुताक आमच्या पातकां पासो त्या संवसाराक धाडलो. जुवांच्या तिसऱ्या आवेस्कोरान देव म्हणटा, हांवें म्हज्या एकल्याच अपुर्बाच्या पुताक ह्या संवसारान आमच्या पातकाचे सोडवणे पासत धाडलो. जर तो देवान आमच्या चुरचुरे दवरले जाल्यार आमी दुसऱ्या आमच्या पेल्याचे चुरचुरे दवरूंक जाय. तिसरे स्वाद आनी आमी कशे हे चुरचुरे दुसऱ्याचे दवरतले जाय? घोडे जो कोण खोतीन बुडला ताका भुजवणेचें उतर दिवन, दुसऱ्या सोवे दोयाळेची कोडण्यो करून आनी दुसऱ्या सोवे आदाराची जावन. तिसरे सुवातेर जोरी तर म्हज्या काळी चुरचुऱ्याचे जाल्यार त्या दुसऱ्या मनशाक हांव ताचे सोवे मोगान वागतलो, ताचे सोवे हांव मोगाळ जातलो. जोरी तर हांव चुरचुऱ्याच्या काळीज दाखय जाल्यार ताची हांव टिका करचो ना, पूण मोगान वागतलो. कित्याक पाप साहेब म्हणटा, जोरी तर हांव फकत दुसऱ्याची टिका करून उरलो जाल्यार हांव आनी मोगाचो मनीस जावचो ना. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या दिसाक जेजू भाशेन आमकांय चुरचुऱ्याच्या काळीज ह्या मिसाचे भेटेन आमकां मागुया. तरेच्या वेळार गायन घेवया C25. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावन मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सुबेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमची ओतोस्कोरणां नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक
आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर आमी मागता तुज्या पुतार जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परवडटा. तीर परवाशान ताच्या मोहिमेवत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर तुमची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास. नवे आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी सोमेस मनशा पासून ते वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपूर गुटुया. सुम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी एक कांसींतलें पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून आनी सरकाडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेक पडोवं दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वडारा जेजू क्रिस्ता चेड्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणात वांटो घेतली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतेली. हे म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या आसण्या बसत तुका दिन वाचता. हे चुचुऱ्याचे काळीज तुवें म्हाका दिलाय. हे चुचुऱ्या वरवीं तूं म्हजे सोबे येतिकाण केलाय. जेजू तुका दिन वास. हे आमचे पोरचेकूय असलीच भेटखोर तुका शेवल्ल्या परी आमचे पोरचेक भोगून दी. आनीक आमी सगळीं आमच्या जिवितांतल्यान एकामेकाचे चुचुरे करूंक दोयाड जावंक आमकां तुजी कृपा दी जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. बापा, येदे व्हडल्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्या. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया.
अखेरीत वेळ आमी जेजू सोवे सारतना आमच्या मनांत आमी दवरया आनी आमी मागुया तुजे भाशेन सुरसुऱ्यांचें काळीज रोचून घाल ओड्ड्यांत म्हज्या जेजू. जेजू काकलूत तुज्या काळजांतल्यान व्हांवता. आमकांय हे जोरींतलें पिवूंक दी जेजू. हे वेळार आमचेर तुजी सुरसुऱ्यांची नदर घाल. हे वेळार सगळ्या काळजांक जेजूक नमस्कार करूया. जेजू सुरसुऱ्याचें काळीज रोचून घाल ओड्ड्यांत म्हज्या. ह्या मनशा कुळाक जेजू तुवें सोदांच काकलुतीच्या दोळ्यान पळयलें. आमचे सोबें सोदांच तुवें सुरसुरे दाखयले. जेजू तूं देव, तूं सोर पदवीदार आसून लेगीत तूं आमचे सोबें सुरसुऱ्याचो जागो. आमकांय हें काळीज तुजे सारकें फावो कर म्हूण तुजी लय मागता. शुभ वर्तमानांत जुवांच्या दुसऱ्या आवेस्वरांत जेन्ना काना गांवांत लग्नाच्या उसऱ्यान सोरो उणो जाता आनी तुजे लागीं तुजी आवय, आमची आवय मारिया, तांचे सोबें दोयाळ जावन तुजे लय मागता, तेन्ना तूं हे ओकले न्हवऱ्याचेर चुरचुरे करता आनी तांच्या आदाराक पावता. जेजू गोरचेक सांपडलेल्यांक जांकां कोणाक आदाराची गरज आसा तांचे सोबें आदाराचें जावं आमकां फावो कर जेजू. जेजू मोगळा लुकाच्या 7व्या आवेस्वरांत नायन ह्या वाठारांत जेन्ना एक विधवेचो पूत मोडटा आनी ताचें मोडें व्हरता, तिचो ताळो तूं आयकता आनी तिच्या पुताक तूं एक नवें जिवीत फावो करता. दाखोवन दिता दुखवलेल्यांक, कोण नासलेल्यांक सोबें तुजें काळीज कितलें ओडटा तें जेजू. आमच्या घोराब्यान, आमच्या वाठारांत, आमच्या समाजांत आमी घोडे जायते जाणांक वळखता. जायतीं जाणां आमच्या जिवितांत आमी भेट्टा. घोडे सगळीं आमकां आपणाचें दूख
सांगची ना, पूण तांचें काळीज ओळखून, तांचें दुखी जिवीत ओळखून, तांचें सोवें आमी चुरचुरे दवरून तांकां फावो ती मजत जावं ती आर्थीक व मागण्यांची करून आमकां आयती कोर जेजू. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, दी म्हाका काळीज, दी म्हाका काळीज, तुज्या काळजा सारकें. हे वेळार शांत मोनान जेजू लागीं आमकां एक चुरचुऱ्याचें काळीज आमच्या हड्ड्यांत घाल म्हणून काल्तिकाय मागुया. जेजू मोगाळा, तूं चुचुऱ्यांचो सोमी आनी आमचेय सोबे तुजे चुचुरे तूं दाखोड करताय. सोबार देणी तुवें आमकां दिल्यात, पेखोवणी तुवें आमकां दिल्यात. ह्या तुज्या पेखोवणे पासत अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेंत निवारलेल्या पासत तुका आमी दिन वाचता. हे वेळार ह्या तुज्या चुचुरल्या काळजाक आमी उलो करता. ह्या आमच्या भारताचेर तुजी नदर घाल. आमी उबारता कॅनडांत, रशिया, USA, UK, इटालिया, फ्रांस, आफ्रिका, मोजांबीक, स्पेन, गल्फ. आमच्या गोंयच्या वाठाराचेर वास्कोचो वाठार, आमच्या मडगांवचो वाठार, आख्या गोंयचेर जेजू तुजें चुचुऱ्याचें काळीज दाखोड कर. उबारता सगळ्या संवसाराक आमची भाव भयणां आसात तांकां जीं आपल्या गांवघरा येवंक सोदतात. तारवटी भाव भयणांक तांकांय तुजे सोबे तुजें दयाळ काळीज दाखोड कर. आनी आमकांय सगळ्यांक तुजी सुरक्षा मागता. सोद पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं उपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल नश्टवतल्या पासत आमची तुका प्रार्थना उबारता. ती दयाळायेन मानून घे. ही आवजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवंक आमी तुजे मुखार सोदपटून मागता. हे पिडेक लागून दोगतल्यांक इलाज, तांच्या कुटुंबाक मोनाची शांती. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक तुजी सुरक्षा. हे पिडेक इलाज दिवंक वावुरतल्यांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू. पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक बेगीनूच गुणादीक वखद सोदून काडूंक तुज्या उजवाडान दवर. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते तुजेच आदारान संपूर्ण कर जेजू. पिडेक लागून जायतीं जाणां मुखेन आसात, बेकार आसात, वावर धंदो ना. असल्याय सोबे दयाळ काळजां उत्पन्न कर. आनी आपली काळजां उगडटल्यांक जेजू तुजेंय काळीज उगड आनी तुज्या आशिर्वादान जण एकल्यांक भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड जेजू तांकां दी. हेर राज्यांतलीं भाव भयणां आपल्या गांवघरा परतून पावोशी कर. आमी आमच्या घरांनी रावून दिमेर पडून मागणी करून भितर रावून आमच्या आनी पिडेचेर झुजूंक जाता हें आमकां आमच्या मनान रिगय जेजू. आमेन.